गोंयांत क्रायम चोरी ह्या प्रकारा वांगडा आतां फटीचीं कागदपत्रां तयार करपाचें प्रमाण वाडलां. कार्यालयांत त्या कागदांचो वापर करून लग्न प्रमाणपत्रां दितात. नमस्कार, हांव उषा जरावकर, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टान येवकार. उपनिबंधक कार्यालयांत बनावट कागदपत्रांचो वापर करून लग्न प्रमाणपत्रां मेळोवपाचो प्रकार फाटल्या कांय वर्सांनी मुखार आयला. हाका लागून ह्या फुडें ह्या प्रमाणपत्रांचेर संबंदीत नवऱ्या व्हंकलेचे फोटो लावपाचो विचार राज्य सरकारान सुरू केला. तशेंच निर्देश लेगीत राज्य निबंधकांक दिल्यात. मडगांवाच्या उपनिबंधक कार्यालयांत बनावट कागदपत्रांचो वापर करून लग्न प्रमाणपत्रां दितात असो दावो करून दक्षिण गोंय वकील संघटनेन शेनवाराक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. मडगांवांतल्या उपनिबंधक कार्यालयांत लग्न नोंदणी करपा खातीर बनावट राबितो प्रमाणपत्राचो वापर करतात. अशी बनावट राबितो प्रमाणपत्रां दलाला कडल्यान जारी करतात. हे दलाल स्वता वकील आशिल्ल्याचे भासोवन लोकांची फटवणूक करतात अशें हे संघटनेन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे नजरेक हाडून दिले. राबितो प्रमाणपत्र, लग्न नोंदणी, नांव बदल, विक्री करार ह्या सेवांचो लाव घेवचे खातीर विविध सरकारी खात्यांक पुरावो म्हूण खुबश्या तरांची कागदपत्रां सादर करची पडटात. ताका लागून अशे तरेची बनावट कागदपत्रां तयार करपी दलालाची गोंयांत सुळसुळाट जाला. हाचेर सरकारान ताकतिकेन योग्य पावलां उखलप गरजेचीं आसात, नाजाल्यार सरकारी वेवस्थेची विस्वासार्हता ना जातली अशी भिरांत संघटनेन मुख्यमंत्र्या कडेन उक्तायली. लोकांची फटवणूक आडावपा खातीर कागदपत्रां सादर करचे खातीर सरकारान सक्षम इलेक्ट्रॉनीक यंत्रणा स्थापन करची आनी ते वरवीं कागदपत्रांची खोलायेन तपासणी करून सगळ्या तरेचे दाखले दिवपाची वेवस्था करची अशेंय संघटनेन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां सुचयलें. मजगतीं, दक्षिण गोंय वकील संघटनेची मागणेची तत्कालच अंमलबजावणी करपाचे निर्देश मुख्यमंत्र्यान दिले. तेच प्रमाण लग्न प्रमाणपत्रां वांगडा जल्म राबितो दाखल्यांचे लेगीत फोटो लावपाचे नजरेक राज्य निबंधक कार्यालयान प्रक्रिया सुरू केल्या. बेगीनच ताची अंमलबजावणी करतले अशें ह्या कार्यालयांतल्या सुत्रांनी भांगरभूंय कडेन उलयतना सांगलें. अशा आनीकय खबरां खातीर भांगरभूंयचो फेसबूक, यूट्यूब सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. भेट दियात भांगरभूंय वेबसायट www.bhangarbhuin.com.